बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. भाव भयणीनो भुरग्यानो नव्यानाचो दुसरो दीस आयचो संदेश मोरी खालतेपणाच्या शेगुणांची येवंक आमकां उलो दिता. आज 22वा आयतार आयच्या लितूचो संदेश तोच खालतेपणान आमी जियेचय. खालतो मनीस देवाक मोगासो, खालत्या मनशाक देव वर्तो करता. बोवापुरबायचे कंथार आमी गायन केलें. खालत्या काळजान सोम्या तुज्या मंदिरांत आमी येता म्हूण सांगून देवा मुखार आमी खालते जायचे, पेऱ्या मुखार आमी खालते जायचे. तोड देव आमकां वर्ते करतलो. हो संदेश आज आमी नियाळटा आसतना मोरी खालती जिणी जियेली, सादी जिणी जियेली. देखून मोरयेक देवान वर्ती केल्या. ती देवाची आवय म्हणटा आसतना केदे व्हडलें स्थान मान देवान तिका दिलें. कित्या खातीर तिच्या खालतेपणा खातीर आमी आमच्या जिवितांत खालतेपणान जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत कृपा लाभून दी म्हूण सांगून सोम्या कडेन मागता आसतना खालतेपणाचो उलटो स्वभाव जावन आसा गर्व, हंकार. आमच्या जिवितांत आमी गर्वी जाल्ल्या खातीर, हंकारी जाल्ल्या खातीर त्याचो सोम्या कडेन बोगसाने मागया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धोरणी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंतान सावन कुंवार मोरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणटात. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुट, सोमिया काकुट, क्रिस्त काकुट, क्रिस्त काकुट, सोमिया काकुट, सोमिया काकुट. महिमा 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 देवा वंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्त बापाच्या एकट्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुट कर, आमची काकुट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. तिच्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्त, जेजू ख्रिस्त एकलोच तूं पवित्र
एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. आम्ही प्रार्थूया. सर्वोद्वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुझे तावन उपजतात. आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पसून वाडय. ती जतनाय राख आनी मैपसान बाळगून दवर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरबी तो खरो देव तुझ्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या पुता तुजें काम कलतेपणान कर आनी लोक दान धर्म करतेल्या मनशांचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कलत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो भार पडटा, पातकाचेर पाताक दाळटा. गर्विश्ट मनशाचे पिडेक वकात ना, कित्याक खोटेपणाच्या जडान ताचे भितर पाळां घेतल्यात. शाण्या मनशाचें काळीज वपारेनी नियाळटा. चीत दिवन कान शाण्या मनशाची आशा. देवाचें उतार हें. तुझ्या उदार मनान देवा दुबळ्या धाकट्याक एक पिडार तुवें बांदलाय. तुझ्या उदार मनान देवा दुबळ्या धाकट्याक एक पिडार तुवें बांदलाय. पुण्यती बोल देवाचे सत्रे मुखार संतोषता. आनंदात गीता गायना म्हणून नाचतात उठतात. देवा गीता गाया ताच्या नावा स्तुती करा. सर्वेस्पर ताचे नाव ताचे मुखार उल्हास करा. तुझ्या उदार मनान देवा दुबळ्या धाकट्याक एक पिडार तुवें बांदलाय. आपल्या पवित्र मंदिरात रावता तो देव. आनंदाचो बापूय आनी पृथ्वीचो आदार जावन आसा. एक सूर्या रावून तो पिडा दिता. कायद्यांक सुटका दिव सुकेस करता. तुझ्या उदार मनान देवा दुबळ्या धाकट्याक एक पिडार तुवें बांदलाय. तुझ्या उदार मनान देवा दुबळ्या धाकट्याक एक पिडार तुवें बांदलाय. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. तुमी इस्रायल घरा बरी कुडीच्या विसव्यांनी परकू येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें, दाट काळोख, वडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुतुरेचो आवाज आनी तरतरावपी उतरांचें घरसाणें आयकलें.
ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जीवन देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबासा जमल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्ली मलगडी भुरगीं जमतेक एकठांय जाल्यात. सर्व मनशांची जटी करतल्या देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या आत्म्या समखर तुमी उबी जाल्यात. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आपेलाच्या रक्तापरास अधिक अर्थाच्या शणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. देवाचें उतर हें आमकां सर्वांक तो साडसो सौम्या देव हरसून गावसो उपकाराक अर्गा दिवसो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक साबता दिसा जेजू फारिजेवांच्या एका मुख्यस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या कडेन सक्कडी ताका पारोत कर्ण आसले. जेवणाक आपयले सैरे आपणाक पयल्ल्यो आनीक वयल्ल्यो बसका विंसून काडटा तें पळयोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणा लागलो, तुका कोणी काजराक आपय जाल्यार तूं वचोन पयल्ल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुज्या वरवीं चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयलां जायत. तर तुमकां दोगांयकी आपुणी दिल्लो घरचो येजमानी येवन जागो हाका सोडून दी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो घेजय पडटलें. देखून तुका जेवणाक आपयल्ल्या थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तर तुका आपोणी दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा वयर वचोन बस. तेदवा सांगाता बसलेल्या सर्ववड्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हे. उबे रावया, आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, सर पुद्वेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक म्हज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्यावर गरबी सांबाळलो. हांव कुवार मरियेतावन जल्मलो, पावस पेदेकात आनी कश्ट सोंसले, कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो. तो सर्गार सोडलो, सर्वपाच्या उजव्याक बसला. थंय ता जिव्याची मेले तेरून घेतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या कतोली भवे सभे भक्तांचो एकता पातकाचे भक्ताने कुडीचे जिवनपण ससनाची जियेनात. बापा आमचे खालते मागणे आयक. आमच्या गांवच्या मुखेल्यांनी अधिकाराच्या बसके खातीर मात्र जियेन आसता परजेच्या गरजांक स्पंदन करून सेवेच्या मनोभावान जियो आनी वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे खालते मागणे आयक. शेतान पावुरच्या सर्व वावराड्यांक तूं बऱ्या भलायकेन भर आनी गरजेची कुमोक दी. तशेंच तांच्या कश्टांचो फळ जावन
तांच्या वावराक प्रतिफळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे खालते मागणे आयक. आमच्या युवजणांनी बरें शिकून उद्योग जोडून बऱ्या फुडाराक पावो, तशेंच बरीं कुटुंबां बांदून हाडूंक आनी पवित्र सभेचे वाडावळे खातीर तशेंच सेवे खातीर देव आपोवणी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे खालते मागणे आयक. आमच्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तांच्या एकसूटपणान तुजो सांगात दी. तांकां कुडीची बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान तूं फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे खालते मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजाबावारी हजर जाल्लीं आमी जेजूची देख घेवन खालती जावंक आनी गरजेवंतांक कुमोग करूंक आमकां तुज्या सक्तेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे खालते मागणे. सर्वच आमचे मोगाळ बापा, आणि जाऊन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, कतुतांचे तुझे बेसांव. सर्वच आमचे मोगाळ बापा, आणि जाऊन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, कतुतांचे तुझे बेसांव. कितें आमचे ह्या संवसारांत आसा तर कितें तुवें दिलें. भेटयत आमकां ह्या बलिदानांत तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें. सर्वच आमचे मोगाळ बापा, काणीक जाऊन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, कांतुकांचे तुझे बेसांव. तुझ्या वर्णाच्या प्रसादानां स्वीकार कर आमकां तुझ्या भुरग्यांक. दिरासाल्यावर आमच्या भावाका तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावच्या. सर्वच आमचे मोगाळ बापा, काणीक जाऊन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, कतुतांचे तुझे बेसांव. बाबा भयणीन आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णान आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बी. सर्वेस्पर तुमचे सभें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदरा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरयेंतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन
आम्ही निरंतरी गायता. Pavit, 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 dăiparanțo servis portu, sargani samsar बनला तुझ्या वैभवा. बोल सर्गी तुकाचय, सर्गी तुकाचय, सर्वेश्वराचे नावी. बोल सर्गी तुकाचय, बोल सर्गी तुकाचय. बापा करोस तू पवितून सगळी अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवणातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराची ही रगत, पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोपतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जालो. हो भावार्थाचो गोट आमी परगटता, जेजू नव्यान येलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत आसूं आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कुडा रगत सेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गुळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवनपणाचो बरवस्तरून मेल्या अंत ती आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धर्मता आनी सर्व कडी तुका मान व्हरल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. कलतेपणान जिवच्या खातीर समयाची गुरपा मागून समयान शिकयल्लें कलते मागणे आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें रास आमकां येव, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकल्ल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया कोन्या जिवितान सवस्काय आमकां दी.
सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकतांतली वाटय. स्वटी पुत्र आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता ती तुज्या धर्मतामणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. मोगान आनी खालतेपणान बऱ्यो हांसो दिवन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. देव तरी कुर्साचे मरण पर्यान खालतो जाल्लो जेजू क्रिस्त देवाची शेडी ताका सेवन ताच्या खालतेपणांत वांटेली जावचे आमी सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचो उजवाड संसाराचो सोमी जेजू म्हजो. दैविकारान म्हजो आत्मिकान वागोवचो एक मार्गाचो म्हजो. जिविताचो उजवाड संसाराचो सोमी जेजू म्हजो. दैविकारान म्हजो आत्मिकान वागोवचो एक मार्गाचो म्हजो. जेजू गोड्या बऱ्या ही तुजी वीट मागा. जेजू क्रिस्ता करया दयेन तुका म्हाका. जेजू गोड्या बऱ्या ही तुजी वीट मागा. जेजू क्रिस्ता करया दयेन तुका म्हाका. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान खर्च्याक आमच्या भाव भयणीची साकरी करूंक आमची उमेद वाडत वचो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बी. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जीवा अमृतानी बरवशा. तुका आमी बोलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळका. या दुखाच्या कोणात आसताव, आस्कार उस्कार सण आमी तुका रोदान करता.